गोंयची 5 जाणांची फामील आनी एकलो इश्ट मेळून 6 जाणां 18 मार्चा सावन उत्तर प्रदेशांत आडकल्यांत। इश्टाच्या लग्नाक म्हूण यूपीक गेल्लीं। 2 दिसां भितर राष्ट्रीय लॉकडावन जाल्ल्यान थंय आडकलीं। गोंय सरकारान आदार करचो, परत गोंयांत येवंक वेवस्था करची म्हूण मागणी। तांच्या खाणा जेवणाचे हाल जाल्यात। ते फामिलीन यूपी सावन प्रुडंटाक व्हिडिओ धाडला। हांव तेजा तुळशीदास परब, खाली पेडणे हांगा रावपी। एका लग्ना निमतान हांव, म्हजी आई, बाबा, भयण, भाव आनी भावाचो एक मित्र अशीं 6 जाणां आमी गोंयांतल्यान उत्तर प्रदेश येवपाक 18 मार्च ह्या दिसा भायर सरलीं। लग्ना पयलीं 2 दीस लॉकडावन घोशीत जालो आनी आमी उत्तर प्रदेशांतूच अडकून उरलीं। सद्या आमी उत्तर प्रदेशांतल्या सहारनपूर ह्या जिल्ल्यांतल्या खालिदपूर ह्या गांवांत रावता। 21 दिसाचो लॉकडावन 14 तारखेर सोंपता म्हूण आमी 15 तारखेच्यो गोवा एक्सप्रेस ह्या ट्रेनीच्यो टिकेटी बूक केल्ल्यो आसा। पूण उत्तर प्रदेश सरकारान कांय जिल्ल्यांच्यो बॉर्डरी सील दवरपाचो निर्णय घेतला। तातूंत आमचें वास्तव्य आशिल्ल्या सहारनपूर जिल्ल्याचो आस्पाव आसा। ह्या प्रांतांतलें जेवण आमकां अजिबात पचनासल्यान आमकां सगळ्यांक उलट्यो, भायरां हे सगळे प्रॉब्लेम जायत आसा। शिवाय हांगा वैजकी सोय कांयच ना। अशा परिस्थितीन दीस काडप आमचे खातीर खूब कठीण जाल्लें आसा। देखून गोंय सरकारान उत्तर प्रदेश सरकारा मार्फत आमकां उत्तर प्रदेशांतल्यान दिल्ली व्हरपाची तजवीज करची अशी मागणी आमी गोंय सरकारा कडेन करता। धन्यवाद।